आमी हंगा सगळे आमी दामबाबाचे भक्त आमच्या आमदार मेळपाक आयिल्ले कारण आमी आयजच एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ले जे कडेन आमी रवींद्र भवना कडेन एक सर्कल जे आसा जे ज्या जाग्यार तिनूय रोड येतात ते कोलवेचो रोड मडगांवचे बड्डेचो रोड आनी फोंडेचो रोड असो तिनूय रोडान ज्या जाग्यार मेळटा ते एक सर्कल जे आसा त्या सर्कलाक दामबाब सर्कल नाल्यार श्री दामोदर सर्कल म्हणून ताका एक नांव दिवचें हें आमचो एक डिमांड आसा कारण हालींच फातोडा मतदारसंघांत एक बरी गजाल म्हणल्यार खुबशीं सर्कलां बरी नायट रिनोवेट जाल्या आनी तांकां नांवांय पडल्यात तातूंत हें जें सर्कल आसा तातूंत आमकां दामबाबाचें आराध्य दैवाचें इतलें लागीं आसा लिंग आसा ताका लागून आमी तें दामबाबाचें सर्कल जावचें म्हणून आमची सगळी तळमेळची विनंती केल्या की मात्ता आमदारान आमच्या मनार घेवचें आनी त्या सर्कलाक जात तितले बेगीन दामबाब सर्कल नांव दिवचें ताचें बरें रिनोवेशन करचें आनी एक ताका एक सुंदर अशें हॅरिटेज अशें आर्किटेक्चरल पॉयंट ऑफ व्यू बरो एक शेप आनी हें दिवचें. फाटल्या आमी जशें आमचे दिलीप बाबान सांगलां फातोडाचे वाठारांतले जी जितली सर्कलां पळय आसा न्ही ती खुबशी अशी डॅवलप जाल्या आनी तातले तातूंत एक तें सांगपाक विसरलें म्हणजे सांगपाक म्हणल्यार एक बोलशे सर्कल जे आशिल्ले पळय न्ही ते आतां सेंट जॉकीन सर्कल करतले अशें म्हणून हें केलां. जर तर ही तर हें तें जाता जाल्यार जे रवीन भवनाचे जे सर्कल आज एम टी अशें आसा आमकां दिसता जे पयलीं एका बिल्डर कंपनी कडेन कितें आशिल्लें आज तें एम टी आसा मागीर कोणें पयलीं तें स्टेक क्लेम आसता तर हें क्लेम करचे पयलीं तें आमी ही मागणी केल्या त्या सर्कलाक तरी दामोदर सर्कल ना दामबाब सर्कल कितें वॉटेवर तें कितें फिरिबल आसा तें नांव दिवचें अशें म्हणून. आनी मूळ हें सांगपाचें म्हणल्यार इतलें आसा हो दामबाब म्हणटा तो हो फातोडानूच आमकां मेळिल्लो फातोडा माड्डांत म्हणल्यार हें दामबाबाचें थळ अशें जाता आनी हे सगळे मडगांवकार न्ही सगळे हाजे वतीन हांव हें मागणी करता आज आमच्या आमदारा कडेन की ताणें हो आमचो जे मागणी पळय आसा न्ही ताणें बेगीन बेगीन तें आमचें हें मार्गीक लावचें म्हणून हें आमी तांचे सगळ्याचे वतीन म्हणजे सगळे फातोडेकाराचे वतीन सगळे मडगांवकाराचे वतीन हांव मागणी करता की हें ताणें बेगींतले बेगीन काम हातांत घेवचें अशें म्हणून आनी त्या सर्कलाक नांव दिवचें अशें म्हणून. मेन म्हणल्यार सांगपाचें म्हणल्यार जर तर इतलें जाता थंय तर सेंट जॉकींग जाता जाल्यार फातोडा आमचें हें सर्कल कित्याक दामबाब सर्कल कित्याक जावचें न्ही दुसऱ्याचें केल्यार हें तें आमकां कांयच येना जाल्यार हेंवूय आमचें कितें तरी अस्तित्व आमचें दामबाबाचें मुळावें थळ हें जें दामबाब हांगा येता थंय तें ताणें आमचें तें दामबाब सर्कल म्हणून नांव दिवचें हें हांव नामायाची मागणी करता सगळ्याच्या फातोडेकाराचे वतीन. दामबाबाचे भक्तांचो जो डिमांड आसा की दामबाबाच्या थळान दामबाबाक उच्च मान मेळूंक जाय आनी जें सर्कल आसा तें सर्कल लिंगाक लागून जें सर्कल आसा जें रवींद्र भवना कडेन येता ह्या सर्कलाक श्री दामबाब सर्कल म्हणून नांव दिवचें हो जो तांणी डिमांड केल्लो आसा ह्या डिमांडाक म्हाका दिसता नाकारपाक कांय कारण ना हें जावंक जाय आनी हें जावचें अशें म्हाकाय दिसता पूण फक्त रितसर जर हें करतलो जाल्यार म्हाका दिसता जांबावले आमी प्रसाद बी घेवन खंयचें नांव घेवप खंयचें नांव घालप हें आमी बेगींतल्या बेगीन प्रसाद घेतले खंयचें नांव घालप तें विचारतले आनी तांकां विचारून बेगींतल्या बेगीन हे मुन्सिपालिटीक रेजोल्युशन घेवपाक हांव लायतलो हें हांव दामबाबाच्या थळान सगळ्या दामबाबाच्या भक्तांक उतर दिता.